मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर कार्मेलीत फ्रादींचे नांवे मोगाचो प्रणाम. आज जुलय म्हयन्याची 4 तारीख, सद्या काळाच्या 13व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज पोर्चुगालाची सा एलिझाबेथ राणी हिचें कुशेचें स्मरण करता. तिचे मुखांतर एक अपुरबायेचे क्रिस्तांव जिणे जिवंक गरजेची कृपा आनी आदार त्याच जेजू मुखांतर तिचे मुखांतर जेजू लागीं मागोवन घेवया. मुगाचें न्हू देवाचें उतर आयकून ह्या उतराचेर नियाळ करचे खातीर त्रियेक देवाक प्रणाम नमन करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मत्तेव सुवांचेल अध्याय 9 वळ 1 तावन 8 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 1 to 8. जेजू एक दोणीचेर सोडलो आनी पेले तेडयेक उतरून आपल्या स्वंत शाराक आयलो. तेदवां थोडे जण एका आरेच्या पिरेघराक ताचे खटये समेत जेजू सरशी हाडून आयले. तसो भावार्थ पळोवन पिडेघराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजीं पातकां तुका बोगसालीं. ह्या आयकून शास्त्री मदले थोडे होद निमदा उलयता म्हणून आपणायतल्याक गुणगुणोवन लागले. जेजू तांची चिंतना जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचें चड सोंपें, तुजीं पातकां तुका बोगसालीं म्हणचें वा उठ आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक? आरिगाराक तो म्हणालो, उठ, खाण घे तुजी खाट आनी चल घरा. तो उठलो आनी घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावान आनी भयणींनो, एक अपुरबायेचें वासाप मत्तेवाच्या वांजेलांतलें आमी आयकलें. आनी हांव चड उलोवंक वचना. आज केवल 2 संगती मात्र तुमच्या मुखार हांव दवरतां. एक जेजूचो अधिकार, ताची पदवी, ताची महिमा, आनी एक मनशाची प्रतिक्रिया, द रेस्पॉन्स ऑफ ह्युमन पर्सन. मोगाचें न्हू, आमकां कळीत आसा देव आमचो मोग करता, आमकां तो राखता, आमकां तो सांबाळटा, आमकां जाय कितें तो दिता. आनी केन्ना आमचो भावार्थ चड आनी चड आसा, त्या भावार्थाक मिकोवन, भावार्थाक समजावणी उणोवणी, भावार्थाक मिकोवन उडास दवरा, आमकां तो आमच्या आदाराक येता. आनी आज जेजून कितें केलें? एका आरेघराच्या पिडेच्या मनशाक गूण केलें. कित्याक? ताका गूण करचें सकत आसा, थांक आसा, अधिकार आसा, पदवी आसा म्हणून ताका हाडिल्ल्या व्यक्तीक कळीत आसलें. ताचे खटये समेत ताणें ताका हाडलें. पळया, तो भावार्थ तांचे लागीं आसलो. खटये समेत ताचे विथ द थॉट ताका ताचे लागीं हाडलें आनी जेजू मुखार तांणी दवरलें. तांणी कितें सांगलें, कितें म्हळें तें ना, थंयसर वांजेलांत बरोवंक ना. पूण तांणी हाडिल्लें पळोवनूच जेजू तांचो भावार्थ समजून घेता आनी ताका म्हणटा, उठ, तुजीं पातकां बोगसाल्यांत. जेजू 2 संगती हांगासर सांगता. एक तांचो भावार्थ पळयता आनी ताका गूण करता आनी सांगत आसता ताची पातकां बोगसालीं म्हणटा. देवाच्या पुताक, चडवंदाराक 2 संगती अधिकार आसा. एक कुडीची भलायकी, एक आत्म्याची भलायकी. स्पिरिच्युअल हेल्थ आनी फिजिकल हेल्थ दोनूय तो गूण करूंक शकता. आनी ते देखून म्हणटा, तुजीं पातकां बोगसालीं, उठ आनी चल. तुजी कूड बरी जाली, तुजीं पातकां बोगसालीं. कितलें बरें, एक अपुरबायेचें गणीत. मोगाचें न्हू, हें
वैजांनी करूंक जायना. आसपत्रांनी हें घडना. हें घडटा क्रिस्ता वरवीं मात्र. क्रिस्ता वरवीं मात्र हें घडटा. कित्याक क्रिस्त दैवीक वैज, क्रिस्त कुडीचो वैज. मोगाचें न्हू, आज संवसारांत जायतीं आजापां घडटात. पूण ही आजापाच्या संगता आत्म्याचें बरेंपण, आत्म्याचें गूण, मुत्मय गूण जावचो आमी आयकुचें भोव गरजेचें. इगर्जमेंतेन मात्र हें घडटा. इगर्जमाता जावन आसा द हॉस्पिटल ऑफ द वर्ल्ड. इगर्जमाता जावन आसा की संवसाराची आस्पत्र. थंयसर कूड आनी आत्मो दोनीय बरें जावंक सोदतात. पयलें. दुसरें मोगाचें न्हू, लोकाची प्रतिक्रिया. पळया, आमकां तडीपटी आमच्या मोसराक मीठ ना. आमच्या मोसराक मीठ ना. कशेंय जाता, कितलेंय जाता, ताका अंत ना. कितें म्हणटा आमी, ताका कंट्रोल ना. अनलिमिटेड. आनी त्या देखून तो लोक बरे जाले तक्षण ते शीन उलोवंक लागले. तो आरे घराक गूण जाले तक्षण लोक शीन उलोवंक लागले. शास्त्री आनी फरिज्यो. कित्याक तांकां म्हणटा पळय, दाळींत फातर सोदचें म्हणटात आमी हिंदींत. किमनीक सूख आसा ती सोदून काडची. जेजून बरें केलें, वायट केलें गी ना, बरें केलें. एका आरेगराक बरें केलें, ताचें खुटाम ताणें बरें केलें, ताची भलायकी फाटीं दिली, ताका संतोश फाटीं दिलो. पूण हांकां तें तोडूंक जालें ना. हांकां तें तोडूंक जालें ना. तांकां मोसोर जालो. आनी त्या देखून ते म्हणटा हो मनीस देवनंदा उलयता. मोगाचें न्हू, जगाक ती पदवी आसा हें समजूंक शिकोवनात. बुदवंत वय, तकलेन बुदवंत, काळजांत अस्कत. जल्म्यांत हुशार, पूण मोगांत मस्त ते उणें. तांचे लागीं मोग ना. आनी त्या देखून जें कितें जेजून केलें तें तकलेंत जानव्यान पळोवचें प्रयत्न केले शिवाय काळजांत ताणें पळोवचें प्रयत्न करूं ना. आनी त्या देखून ताणें शीन उलयलो आनी म्हणलें हें कशें साध्य. तो देवनिंदा उलयता, ताच्यान जायना हें. ताणें करूं ताणें म्हणून जाय आसलें. आनी पूण जेजू तांकां बूज शिकोवचे खातीर, तांकां समजोवचे खातीर तो म्हणटा उठ आनी चल, म्हाका पदवी आसा. दोनीय करून पदवी आसा. तुमी चिंतले बरी खाली कुडीची भलायकी न्ही, आत्म्याची भलायकी बरी करूं साध्य आसा. तुमच्यान तें जायना. शास्त्री आनी फरिज्यो, तुमच्यान तें जायना. तुमकां तो अधिकार ना, तुमकां ती पदवी ना. म्हज्यान जाता, कित्याक हांव देवा सोपूत. आनी तें दाखोवचे खातीर जेजू तांकां म्हणटा उठ, खाण घे तुजी खाट आनी सर घाला आनी गेलो. पळय मागीर परत्यान आनी एक मनशांचे थोडे शास्त्री आनी फरिज्यो जेजूक विचारून शीन उलोवंक लागले, जेजूचे विरोध उलोवंक लागले. पूण सादो लोक आसलो आनी तांकां तें समजूंक ना. ते देखून इवांजेलिस्ट म्हणटा मनशाक असली पदवी दिल्ले देवाक ते अर्गान दिवंक लागले. जेजू मुखांतर देवाक अर्गान दिवंक लागले. मोगाचें न्हू, ते भवार्थाच्या वाटेर आसले, भवार्थाच्या वाटेर चमकोन आसले. आनी एक दीस खंडी जावन तांकां समजता की जेजू जावन आसा देवा सोपूत, तो जावन आसा खरो देव, देवा सोपूत, आमकां आयिल्लो सोडवणदार. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, खंडीत जावन एक अर्था बरयतली सांगाच्या दिसा आमकां मेळ्ळां. देवाचेर आमी पातयेवंक जाय, देवाच्या पुताचेर आमी पातयेवंक जाय. आनी देव आमकां सदांच सांडून घालिना. कुडीक आनी आत्म्याक तो बरें करता, तो गूण करता. आनी आमकां एक संपूर्णपणाची जिणी, ए लायफ ऑफ होलनेस सांगता, लायफ ऑफ होलिनेस, भगवंतपणाची जिणी जियोंक तो आदार दिता. तसो कृपा आदार आमकां मेळोवन दी म्हूण आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मतीक उजवाड, नेत्याची ती जाणवाय. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचे हुकमो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची बेंबिरांत भोव पवित्र, सदांच बळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे.
बंगाराप्रास अपूट बंगाराप्रास मनाक ददोसकायेची मोवाप्रास पोळयेंतल्या मोवाप्रास चड गोडशें तुजें कायदे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेल गुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज ब्रेस्तारा बाळोक जेजूचें नोवेन आसा. तशेंच मीस आसा. सुमार 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7 जावन 15 मिनटांनी कन्नडा भाशेन. ह्या मिसांक तशेंच नोवेनाक तुमकां सुमेस्तांक आमी मोगाचें आनी वतायेचें आपोवणें दिता. त्या सांगता आज नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां तुमचें नांवी देव बरें करूं म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉर्ज, फादर आयवन मोंतेरो, फादर विन्सेंट डिसोजा, सिस्टर एलिझा, सिस्टर मेरी इमेल्डा ही सगळी कर्मेलीत. ब्रियल डी अल्मेडा जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. सांगताच देवादीन जेम्स कुटिनो कुलशेकर मंगळूर, लॅन्सी रेगो बज्जोडी मंगळूर, रोजी डिसोजा पेदमले मंगळूर. देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. सांगताच लिल्ली सल्डाना मीरा रोड मुंबय हिच्या प्रत्येक तेसां पसोत आमी मागता. सर्वेस्पर देव तिच्या इराद्यांचेर आपणाची आशिर्वाद आवतो.
तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229.